मनशा थंय शिडूक रावा ते तुमकां धरून धरून सोबीन वतले आनी आपल्या देवस्थानांत तुमकां जर्मण मागतले. म्हजे पासत राजा 500 वर्षीं ताच्या नोंद बावट्याचे फुड्यांत तुमकां गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें तुमी चिंतू नाकात. कित्याक उलोवंक जाय तें तुमकां ते घोडेर कोडीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय पूण तुमच्या बापाचो पोरूम आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले. पूत धोव आवय बापायचेर उपरासून ताचो प्राण काडूंक लायतली. म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो द्वेस करतलो पूण शेवटाक पासून थीर रावत तोच तारण जडटलो. आयज पवित्र सभा अदीक करून भारताची पवित्र सभा बागियोन गोन्सालो गार्सिया आनी ताच्या सांगात्यांचो उगडास कोत्ता. मिशनार कशे ते जापानाक गेले थंयसर तांकां जिवेशी मारले. जेजू पासत वय बाबड्यानो कोश त्रास दुमाळे आसतलेच जेन्ना आमी जेजूचो फाटलाव करता तेन्ना. पूण बाबड्यानो धर्म सोडचे न्हय, जेजूक सोडचे न्हय. कित्याक शेवटाक पासून थीर रावत तोच तारण जडटलो म्हूण जेजू आमकां सांगता. कोश्टा दुमाळांक फुडो करुया, त्रासांक फुडो करुया. अदीक करून जेजू पासत जायते लोक कोश सोंसतात, त्रास सोंसतात, वळवळे सोंसतात तांचे पासत मागुया आनी तांचे भाशेन आमचोय बावाट थीर करुया.